Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सरेस्पोर शिकयतलो आणि शांतीची बोर्ती तांकां बगूंक मेळटली. Psalm chapter 127 verse 3. भुरगीं सरेस्पराचे देणे, खुशीचे फळ तांचे दान. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रेसच्या आदी तुझी म्हाका वळख असली. तू जोल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित केलो. राष्ट्रकती प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर चुपोळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी पुडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराचे सेवकाचे सुभाग. मुझे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुझेर मुजी दीस लायता कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. Psalm chapter 64 verse 1. देवा मुझ्या विनवणेचो ताळो आयक, दुस्मनाच्या बिरांतीतावन मुजो जीव राख. Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करून आमकां आशीर्वाद दिव, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm chapter 70 verse 1. देवा म्हाका निवार, सरेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस मुजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 97 verse 9. कित्याक तूं सरेस्परा सगळ्या संवसारार भोव व्हरतो, सगळ्या देवापरास श्रेष्ठ. Psalm chapter 71 verse 3. मुझ्या आश्रयाचे कडाब जा, म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा, कित्याक तूं मुझे कडाब आनी मुझे कोटे. Psalm chapter 96 verse 4. सरेस्पोर व्हरतो स्तुती ताका फावो, तर देवाची भिरांदरचे प्रास ताची चड भिरांत दवरूंक फावो. Psalm chapter 96 verse 7. दिया सरेस्पराक राष्ट्राच्या कुळयालो, दिया सरेस्परा महिमा आणि पदवी. Psalm chapter 95 verse 7. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा, ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो, आज आमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपला दायजाक तो सांगतो ना. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परात हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 100 verse 3. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परजा, ताच्या सोरवाच्यो शेळयो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच न्हू सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 77 verse 1. देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. Psalm chapter 80 verse 19. दलपराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पंकय आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 86 verse 15 and 16. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. मुजेर तुजी दीस घाल, मुजी दया कर. Psalm chapter 86 verse 6. सरेस्परा मुझे मागणे आयक,
म्हज्या विनवणेक कान दी. Psalm chapter 102 verse 1. परस्परा मुझे मागणे आयक, मुजी बोब तुझे सृष्टीन पावो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थन तो ऐकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपारवो करचो ना. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आम्ही जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पायांतळा मस्तितलो. Psalm chapter 40 verse 13. दया करून सरस्परा म्हाका निवार, सरस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाट्याच्या सावळेत म्हाका लिपय. Psalm chapter 16 verse 1. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. Psalm chapter 91 verse 11, 12, 13 and 14. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पाय आदळला जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवांचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारून शिवांक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजो नांव वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 39 verse 12. सरस्परा मुझे मागणे आयक, म्हज्या उल्या कान दी. म्हज्या रण्ण्याक बेरो जायनाका, कित्याक तुजे मुखार हांव एक वारसूरो.